आमचो मानादीक सभापती काल बीजेपीचे कोर कमिटीचे मिटिंगेंतल्यान भायर येतना तेन्ना ताका प्रेसान विचारलें की तुमचें मंत्रीपद जावपाचें आहा ताचेर तुजें कितें आसा काय म्हणून सांगपाचें जाल्यार मानादीक सभापतीन म्हणलें की आवाज जातलो म्हणून. ही कालची खबर. आज तो बीजेपी लेजिस्लेटीव पार्टीची मिटींग एक हॉटेलान जाता. जी मिटींग आमकां भितरले गोपांतल्यान कळटा ही मिटींग एसेंब्लीचें सेशन रीग करपाक केल्ली. थंय मंत्र्यांचे अंडर टिमी केल्यात. अशे मिटिंगेक सभापती आपली हजेरी लायता. लोकांक कितें कळपाचें हातून? लोकांनी आनी गोंयकारांनी कितें चिंतपाचें की सभापती जो न्यूट्रल आसपाक जाय, जो एक अंपायर कसो आसपाक जाय, हो सभापतीच जर पक्षपात करपाक लागलो और सभापतीच जर बीजेपीचो एक मेंबर कसो भितर थंय वागूंक लागलो आनी बीजेपीचे मेंबर चड करून पपेट कशे जातात आनी हे पपेट कशे जर सभापती वागूंक लागलो जाल्यार लोकशाही आनी खंय उरतली? खंयची लोकशाय? ही अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी न्ही जाल्यार ही कितें? हो प्रश्न म्हाका दिसता गोंयकारांनी विचार करूंक जाय हेचेर आनी बीजेपीन उत्तर दिवंक जाय.